कटिंग परत पटलं तू सुप्रीम करून घेतलं सर तुमच्याकडे मी हांगा पडपाक येऊन कारण and he was supposed to start and do the retaining wall as soon as possible, but due to this thing that they don't materialize असल्या कामाक रिस्क करपाक नाही और यू वुड हॅव प्लॅन्ड इट सबसिक्वेंटली पयलीं तें करपाचें हें मागीर केल्लें अर्दे होते पूण तो कटिंग पयलीं तेजे मशिनरी आयले म्हणून कटिंग फुडें करीत केलो ती आतां हांव तुका आतां सांगता हांगा सिच्युएशन पळयल्यार पावस जर आनी मातसो मोठो पडलो 2-4 दिसांनी हें पडटलें हें 100% पडटलें रात्री भितर पडलें जाल्यार मानसुकी ना हां यू वील क्रिएट ए डिजास्टर कितें काम त्यांनी वायडनिंगा खातीर हें टेंडर काडिल्लें बरें पयलीं काडिल्लें तेजें आतां न्ही म्हणजे 2 वर्सां न्ही 2 वर्सां पयलीं तें टेंडर काडिल्लें आतां हांव ताजेर भाश्य करपाक शकना कारण हांव तें प्रोसेस सगळो जाल्लो आसा हांव जालो मंत्री मागीर म्हणजे पूण कितें जाता आतां कितें म्हणटा तेणें सेव करप तशें करून एक म्हणजे हें आसा कटींग आसा पळय तें बरें टीप आसा ताका लागून बरो चड पावस पडलो जाल्यार हें पडपाक शकता ताजे खातीर कितें करपाक जाय ही पयली प्रायोरिटी म्हणजे तांकां सांगना आमचे कडेन बरे एक्सपर्ट आयिल्ले आसात स्लोप टॅकल करपाचें कितें करपाक रिटेनिंग वॉल बांदपाक कॉमेस कर म्हणून तांकां डायरेक्शन दिलां कलेक्टरांनी दिलां आनी इंजिनियरांनी सांगलां की तांकां रिटेनिंग वॉल बांद म्हणून फास्ट पूण म्हाका दिसना असले पावसा ते काम करतले लेबर कारण तांकांय डेंजर आहा न्ही ग्रूप करून पडपाचें सेफ्टी कितें अशें तुमी घेतलें तेच तांकां आतां आमी सांगलां तांकां फाल्यां समारान मिटींग आसा आज मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां तांकां हाडून दाखय स्टेबलायझेशनाची पळय ते ग्रूप आहा तांकां हाडून दाखय कितें टेम्पररी जाळी मारून बी तसलें कितें करपाक दिलें पळय बाकीचे थंय प्रॉब्लेम जावपा ना ते इतलोच पुरतो हांगा रे कटींग करता आसतना ताणें सारकें वर्टिकल कटींग करा नॉट येयली एटलिस्ट टेरसिंग करपाचें मातशें ताजेरूय प्रेशर आहा मारता बोवाळ जायते म्हयने इन्स्पेक्शन आमदारान केल्ले आनी ताजो गुन्यांव ना काय नॅशनल हायवेचं काम न्ही तें कितें जाता एकदां तांच्या हाजे प्रमाणे एकदां काम घेतलें हातांत ऑर्डर दिली की दॅट हॅज टू बी इम्प्लिमेंटेड फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर PWDचे तांकां धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमी तांकां इन्फॉर्म केले उपरांत ते मुद्दाम आयज इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा हो एक जेन्युन इश्यू आसा फाटल्या दिसांनी हो लँडस्लायड जाल्लो हांगा आनी आजुनूय जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताणें आजुनूय तें काम स्टार्ट करना सो तेज्या लागून आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां स्वता पळयलेलें आसा ताणें इन्स्ट्रक्शनूय दिल्लेलें आसा तसोच आमचो मुर्मागांवचो मामलेदारूय हांगा आमच्या बरोबर आसा तेवूय येयलेले ते कलेक्टरान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWD हे योग्य जे स्टेप्स घेवंक जाय ते घेतले आनी म्हाका दिसता हो इश्यू आसा पळय आनी स्पेशली आमच्या लोकांच्या मदीं जो मातसो भितीचो वातावरण आसा ते कित्याक हांगासून हो सारको एक बिजी रोड सगळे जाण पोटान कामाक वयता आनी हांगा आमचे अर्बन लोक रावता सो तांकां सुद्दां हो खूब इश्यू हे जाता लायटीय नासली हांगा रातची त्यो लायटी आमी थोडीशी घालपाचो प्रयत्न केल्लेले आसा स्टार्ट केल्लेले आसा काम सो म्हाका दिसता हो इश्यू आमी जाता तितले बेगिना सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतलो परत एकदां आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर
धन्यवाद म्हणटा पयलींसून आमी प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतलेली जे आमची झाडां ते कट करपाचे आसलेले जी पयलींसून 500 सुमार झाडां तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी त्या प्रमाणे फक्त 40 झाडां कट करपाची आसली सो झाडांक आमी खंयसरूच हात लावना फक्त 40 आउट ऑफ 500 फक्त 40 झाडां कट करपाचो हो तांकां आदेश दिल्लो त्या प्रमाणे तितलीच झाडां कट जालेली आसा आता काही कारणांक लागून जो इश्यू हांगा ही सॉफ्ट सॉयल असल्या कारणान हो इश्यू जालो वो असो घडोवंक जायनासलो बट खंय तरी पयलींसून म्हाका तो भंय आसलेलो की बाबा असो विशय जावंक शकता कित्याक सगळे लोकल्सांक आमच्या लोकल्सांक चड खबर आसा कित्याक इतले वर्सां ते लोक हांगा रावता ते सदांच म्हाका सांगताले कितें असो इश्यू जावंक शकता आनी हांवें ऑलरेडी तेजे लागून थोडे तेंप आमी कामूय बंद दवरलेले बट तेजे उपरांत ते स्टार्ट जाले आनी आतां जे फुडले जो प्रोसेस आमचो आसा तो म्हाका दिसता 100% करून घेतलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWD हो इश्यू सॉर्ट आउट करून सरान सांगला त्या प्रमाणे जे प्रिकॉशन घेवपाक लागले हें कितें करपा जाय हांव सोमाराक मिटींग घेता नॅशनल डिझास्टराच्या अंडरूय कितें पावर्स एक्सरसायज करून इमिजिएटली कितें करपा जाता ताचे खातीर गरज पडली जाल्यार सेपरेट कितें टेंडर काडून वा टेम्पररी हें जर कितें करपा जाल्यार तशें आमी करपाचो प्रयत्न करता